ल्हान भुरग्यांक कोणूच गाडी चलोवंक दिवचे ना. 18 वर्सां सकयल कोणूच गाडी दिवपाक जायना. कोणी आवय बापायक जेल आसा, वयल्या 25,000 फायन पडटले तुमकां. ट्रॅफिक रूल्स असतात तांचे पालन जावचें. खंय तरी लोकांनी स्वताची आनी दुसऱ्यांच्याय सुरक्षितेचो विचार करचो ह्या हेतान कुडचडे ट्रॅफिक सेलाचे अधिकारी सुरेंद्र फळदेसाय आनी हेरांनी मेळून एक मोहीम कुडचडे वाठारांत राबयली. ह्या मोहिमेंत तांणी सीट बेल्ट घालचें, हेल्मेट घालचें, तशेंच मायनर भुरग्यांक गाडयो दिवच्यो न्हय, त्याच प्रमाण ताचेर कितें फायन आसा हाचे विशीं म्हायती दिली. लोकां मदीं जागृताय हाडपाक तशेंच तांणी ह्या कायद्यांचें पालन करचें म्हण कुडचडे ट्रॅफिक सेलाचे अधिकारी शाळा, कॉलेज, सरकारी कार्यालयां तशेंच बाजाराच्या वाठारांत वचून लोकांक म्हायती दिवपाची मोहीम राबयत आसता. करचे ना, रेड लायट कोणूच जाम करचे ना. हेल्मेट घालूनच गाडी चलयतले. सीट बेल्ट घालून 4 व्हिलर चलया. नो पार्किंगाचेर गाडी कोणूच पार्क करचे ना. पार्किंगाचेरच गाडी पार्क करतले. 2 व्हिलर जाल्यार 2 व्हिलरचे आनी 4 व्हिलर पार्किंगाचेर 4 व्हिलर पार्क करतले. ल्हान भुरग्यांक कोणूच गाडी चलोवंक दिवचे ना. 18 वर्सां सकयल कोणूच गाडी दिवपाक जायना. कोणी आवय बापायक जेल आसा, वयल्या 25,000 फायन पडटली तुमकां. रेड लायट जंपिंग कोणूच करचे ना. आंबेडकर सर्कलार आमचे सिग्नलां हांवें खुबशे जाणां पळयल्ले आसा. वायल ऑन सिवील चडशे जाण सिग्नलाचें पालन करिना. आमी पळयलां. आनी फुडें तुमकां चलन येतलें. ऑटोमॅटीक चलन तुमकां येतलें, घरा कडेन येतलें. तुमी रूल फॉलो करा. रेड लायट जंप करिनाकात. लोक आजकाल बाजारान अशें बाजार म्हणटा आनी कायद्याचें पालन कोणूच करिना. आमी म्हणटा कितें लोक सगळे आमचे सुरक्षीत उरचे, कोणाकूच कितें वायट अशें जावचें न्हू म्हणून आमी सदांच अशें स्कुलांनी वयता, बाजारान लोकांक दुकानांनी वचून सांगता, कॉलेजींनी वयता, पेट्रोल पंपार वयता, गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वचून सगळ्यांक आमी ट्रॅफिक अवेरनेस करता की तुमी सीट बेल्ट घाला, गाडी चलयतना, मोटरसायकल चलयतना हेल्मेट ऑलवेज वेअर हेल्मेट. चडशे आमचे डेथ जाता, मृत्यू जाता ते सगळे चडशे तकलेक मार लागून जाल्ले कारणान मृत्यू चड जाल्ले आसा. ताका लागून हेल्मेट आमी सदांच हेल्मेट घालपाक जाय. हेल्मेट घातले 70 to 80% चान्सीस ऑफ सर्वायवल अशें आहा. म्हणून आमी आनी रेड लायट लोक चडशे हांवें खुबशे जाणांक पळयला रेड लायट. आमी रेड लायट फॉलो करता, पुलीस फॉलो करता. तरी आसतना हांवें खुबशे जाणां आंबेडकर सर्कलाक पळयला. लोक कायद्याचे लेफ्ट आनी स्ट्रेट वयता. कोणूच ते रेड लायट जंपींग लेफ्टान सिग्नल आसा म्हणटा ना म्हणटा, लेफ्टान वचून जाता म्हणटा, पूण ते लोकांक खबर ना ते सिग्नल सारके फॉलो करिना. खुबशे जाण रेड लायट जंप करता. म्हणून आमी अवेरनेस चालू केला. आमचे आजूच अशें न्हू, सदांच आमकां एज पर ऑर्डर ऑफ सुपिरियर्स सदांच ते सांगता आमकां की लोकांक तुमी अशें अवेरनेस करा. ते लोकांक जागृताय जावनी. एक्सिडेंट वाडलेले आसा डे बाय डे. आतां डिसेंबर सोंपत येयल्लो आसा आनी ह्या म्हयन्यानूच आमचे इयर एंडिंगाकूच चड लोकशे आपले जीव वयता तेंचो. म्हणून हे आमी अवेरनेस चडशे चालू केला. सगळे लोक कितें करता, बाजार म्हणटा आनी हेल्मेट घालना. बाजारान हेल्मेट लागता तशें ना. कायदो सगळ्यांक सारको आनी सगळे हायवे ना, इंटरियर रुरल अर्बन ना, तशें कांय ना न्हू. सगळ्यांनी हेल्मेट घालपाक न्हू. सगळ्यांक सीट बेल्ट घालून गाडी चलोवपाक जाय. ते इतलें. नमस्कार. कुडचडे ट्रॅफिक सेल जे आसा तेंच्यांनी सद्दां अवेरनेस जो आसा तो चालू केल्लो आसा. कुडचडे शहर आसतलें किंवा सांगे भाग जो आसा, तशेंच जे हायस्कूल आसतलें किंवा गव्हर्मेंट ऑफिसां आसतलीं किंवा पेट्रोल पंप, प्रत्येक दुकानां जी आसा थंय वचून अवेरनेस केल्लो आसा की पार्किंग जी आसा, जी पार्किंग सिस्टम जी आसा, ती पार्किंग जी आसा ते ज्या जाग्यार मापून दिल्ले आसा, ज्या जाग्यार मार्क केले आसा त्या जाग्यार पार्किंग करचें, हेल्मेट हें यूज करचें, तशेंच सीट बेल्ट जो आसा तो गाडयां भितर यूज करता. दोनीय ड्रायव्हर तसो सायडीन जो बसता दोगांनी सीट बेल्ट यूज करपाचें अशें जे अवेरनेस आसा तेंच्यांनी सुचीत केल्लें आसा. तशेंच जे भुरगीं जी आसा जो स्टंट मारता, जे सायलन्सर हांगा मॉडिफाय करता, तशेंच ज्यो गाडी मॉडिफाय करता, ह्यो खंय तरी हेंचे कारवाय जातली अशें तेजें म्हणणें आसा. तशेंच आमी पळयता फाटल्यान जे आंबेडकर सर्कल आसा थंय CCTV कॅमेरा नवीन हे आसा ते बसयल्ले आसा. आनीक हेल्मेट किंवा सीट बेल्ट किंवा ज्यो टिंट गाडी आसा त्यो टिंट गाडी ऑटोमॅटिकली ह्या कॅमेरान कॅप्चर जातल्यो. आनीक डायरेक्ट जे आसा जे फायन आसा किंवा जे एक्शन आसा ते डायरेक्ट जातले आनी घरांक ते पद्दतीन पावतले अशें तेजें म्हणणें आसा. म्हणल्यार एक सीट बेल्ट आसतलो किंवा हेल्मेट आसतलें किंवा बाकीच्यो गजाली ज्यो ट्रॅफीक हे आसा रुलांक भितर आसा त्यो सगळ्यांनी पाळपाक जाय अशें तेजें म्हणणें आसा. आनीक जो अवेरनेस आसा तो वारंवार करपाचें. आनीक चड करून मोस्टली लोकांक आव्हान केल्लें आसा की जर ट्रॅफिका संदर्भांत जर म्हायती दिवपाक जाय जाल्यार मुद्दम ट्रॅफिक सेल जे कुडचडे आसा तांकां संपर्क सादचो आनीक जे ट्रॅफीक रूल आसा तो जाणून घेवपाक, अदीक जाणून घेवपाक आनी तो बाकीच्या सांगपा खातीर ह्यो योजना ज्यो आसा किंवा हे ज्यो आसा सिस्टम जी आसा ती कशी पद्दत आसा हें जाल्यार
आमी चडशी मोस्टली कुडचडे बाजारांत पळयता पार्किंग जें आसा तें बेशिस्त पार्किंग जाल्लें आसा. जे कोण सांग्यार किंवा केपेच्यान जे कोण येता किंवा सावड्डेच्यान कोण येता तांकां पार्किंग करपाक मेळना. आनी जेन्ना 2 व्हिलर किंवा 4 व्हिलर ज्या नो झोन आसा पार्किंग हें आसा नो पार्किंग आसा थंय लायिल्ले कारणान तांकांय फायन जी आसा ती वयता. पण हें खंय तरी टाळपा खातीर जे रूल आसा किंवा जो रुलाचो फॉलो आसा तो करपाक जाय. आनीक ज्या पद्दतीन ट्रॅफीक जेन्ना जागृताय करता तेन्ना प्रत्येक नागरिकान सुद्दां जागृत रावपाक जाय अशें सुरेंद्र फळदेसाय हेजें म्हणणें आसा. इन गोवा खातीर उदय कुडचडे.